गोयात कोयरांच्या राशी सयत कोयराच्या कागाळी वाढत चालल्या. कोयराच्या राशी आता सगळीकडे दिश्टी पडतात. दिवचल मयेच्या तिखाजण वाठारात कोयर लोकांक पिडपाक लागिल्ल्यान लोक बेजारल्यात. पळयात महेश गोवेकराचा रिपोर्ट. आम्ही सध्या मये मतदार संघातल्या तिखाजण जे आतुर्लेच्या लोक पणजे वतात तो रोड आणि तुम्ही पळतात की या जे खाजण म्हटलं की दुसरे वटेन मँग्रोव्स असा आणि खाजण शेती बी हांगा पुढे मोठ्या प्रमाणात जाता. पण आम्ही आता पळयला की पहिली वर रस्तो सामको क्लीन असतो एक आणि आता पळत जाल्यार हांगा दुसरे वटेन मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयल्लो असा आणि जे खाजण म्हणल्यार थंय उदकू असा मँग्रोव्स असा थंयसर सगळो हो कचरो उडयल्लो असा. हातून बाटल्यो बॉक्सां तसेच बाकी सगळे कचरो जो असा तो उडयल्लो असा आणि व्हडल्या पिशवेनी पॅक करून तो उडयल्लो असा. आम्ही दाखयत असा की लोक कसे गार्बेज हांगा क्रिएट करता सगळीकडे. गार्बेज डंपिंग सायट अशी आमकां दिसता. सगळेकडे कचरो दिसपाक आता लागला. पण हो गांवांचो रस्तो एक सुंदर असो रस्तो पण हो कचरो पडल्या कारणान हांगाची जी ब्युटी आसली ती सामकी नष्ट जाल्ली आसा. ज्या जाग्यार हांव उबो आसा त्याच गांवांत हांव रावतां आनी तुमकां खबर आसतली मया गांव हो कितको सुंदर आनी सोबीत आसा म्हणून आनी जगभर मया गांवचें आमचें नांव पसरलें आसा. जेन्ना हे सगळ्यो गोश्टी आमी जगभर पावयतात तेन्ना गोंयभर पावयतात त्या वेळाचेर खंय तरी एक खंत भुगता की आमचे लोक खंय तरी आमी फाटी येतात. गांवचो लोक किंवा गांवा भायरसून जो येता दिवचोसून येता किंवा चोडणेसून पणजेसून लोक जो लोक येता तो खंय तरी फाटी आसा का म्हणून. कारण सांगपाचो मुद्दो इतकोच आसा की जे तरेन आमी मयासून जेन्ना चोडणा वयता आनी हो जो स्ट्रेस जो आमी हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तो जवळ जवळ 2 किलोमिटर स्ट्रेस आसा आनी त्या स्ट्रेसाक तर आमी दोशी सायडीक पयशे जाल्यार तुमकां प्लास्टीक आनी घरचो कोयर हांव मुद्दम म्हणटा घरचो कोयर प्लास्टीक म्हळ्यार आमी कितें करतात गाडयेन जेन्ना वयता उदक पियेतात त्यो बाटल्यो उडयतात किंवां कितें खालेलें उडयतात. पूण जेन्ना वायट दिसता की घरचो कोयर जेन्ना हाडून तुमी हांगा असो रस्त्यार उडयतात त्या वेळाचेर खंय तरी खंत भोगता. फाटली धांव आसा भारतीय जनता पार्टीचे आमचे गव्हर्मेंट आसा सेंट्रलांत आसा आनी फाटली गोंयांत आसा आनी सगळ्यां कडेन एकूच मागता की आमी स्वच्छ भारत स्वच्छ गोंय दवरचो म्हणून. स्वच्छ गोंय जेन्ना आमी इंटरेस्टान दवरता तेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंट उलो मारता सेंट्रल गव्हर्मेंट उलो मारता गोवा गव्हर्मेंट उलो मारता गोंयचो सीएम उलो मारता किंवां भारताचो प्रधानमंत्री जेन्ना उलो मारता तेन्ना आमचे जितकेच कर्तव्य आसात ताका आमी साथ दिवपाक जाय आनी सगळ्या लोकां कडेन मागता की जी नियर बाय आमची घरां आसा दिवचले आसूं किंवां जी चोडणां आसूं किंवां अशे लोक येता वयता की तेंच्यांनी आपल्या घरांचो कोयर जो आसा तो ह्या स्ट्रेसार उडोवचो न्हू जेणे करून नितळसाण जी आसा ती आमकां पळोवपाक जाय. तुमकां पळोवपाक दिसतलेंच की हो 2 किलोमिटर आसा फूल ग्रीन आसा दोशी सायडीक शेतां आसा. आतां ज्या जाग्यार हांव उबो आसा त्या सायडीक मँग्रोव्सचें फूल एक भाट जाल्लें आसा तयार. ताका सुद्दां ह्या आमी जो कोयर उडयतात किंवां आमी जे पॅस्टिसायड उडयतात कितें उडयतात ताजो इफेक्ट ताका सुद्दां येतलो. आनी गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार.